पितावाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. निर्गमनान अविस्पर 15 वळ 2 सकाळीच्या वेळार शाबतसो दीस आयसो जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर आज देवाक अर्घ दिवचो दीस जावन आसा. देवाक स्तुती करचो दीस जावन आसा. देवा वाकणचो दीस जावन आसा. आज आमी उतार अशे सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया. एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 2 सर्वेस पोर मुझे बोल सर्वेस पोर मुझे बोल आणि मुझे गायन आणि मुझे गायन तो जालो मुझी सडवण तो जालो मुझी सडवण तो जालो मुझी सडवण तो जालो मुझी सडवण तो म्हजो देव तो म्हजो देव ताका हांव वाकणटा ताका हांव वाकणटा तो म्हजो देव तो म्हजो देव ताका हांव वाकणटा ताका हांव वाकणटा म्हज्या पूर्वजचो देव तो म्हज्या पूर्वजाचो देव म्हज्या पूर्वजाचो देव तो म्हज्या पूर्वजाचो देव ताची वडवीक हांव गायता ताची वडवीक हांव ताची वडवीक हांव गायता ताची वडवीक हांव सर्वेस पोर एक झुजारी सर्वेस पोर एक झुजारी सर्वेस पोर एक झुजारी सर्वेस पोर एक झुजारी सर्वेस पोर ताचे नाव सर्वेस पोर ताचे नाव फरावेचे रथ आणि ताची पाऊस फरावेचे रथ आणि ताचे पाऊस फरावेचे रथ आणि ताचे पाऊस फरावेचे रथ आणि ताचे उडयल्यान ताणे दर्यांत उडयल्यान ताणे दर्यांत उडयल्यान ताणे दर्यांत उडयल्यान ताणे दर्यांत ताचे श्रेष्ठ झुजारी ताचे श्रेष्ठ झुजारी ताचे श्रेष्ठ झुजारी ताचे श्रेष्ठ झुजारी बुडले तांबडे दर्यांत बुडले तांबडे दर्यांत गोंड दर्यांत ते नापैस झाले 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 फातरा बरी ते पाताळाक देवले फातरा बरी ते पाताळाक फातरा बरी ते पाताळाक देवले फातरा बरी ते पाताळाक देवले तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा पदवेन खरेंच महिमेवंत पदवेन खरेंच महिमेवंत तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा दुश्मनाची फूड करता दुश्मनाची फूड करता तुझो उजवो हात सर्वेस्परा तुझो उजवो हात सर्वेस्परा दुश्मनाची फूड करता दुश्मनाची फूड करता अर्गा तुका बापा अर्गा तुका बापा सर्गीच्या मोगाळ बापा सर्गीच्या मोगाळ या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुका वेळार आमी अर्गा दिताव तुका आमी अर्गा दिता तुका आमी वाकणटाव तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाचताव तुका आमी दिन वाचता सगळो हप्तो तुवें आमकां राखोवन वेलाय सगळो हप्तो तुवें आमकां राखून वेलाय सगळो हप्तो तुवें आमकां सांबाळ वेलाय सगळो हप्तो तुवें आमकां सांबाळ वेलाय सगळो हप्तो तुज्या मोगान तुवें आमकां भरलाय सगळो हप्तो तुवें आमकां भरलाय सगळ्या हप्त्यान तुजी काकूत आमचेर वतयलाय सगळ्या हप्त्यान तुजी काकूत आमचेर वतयलाय मोगाळा बापा मोगाळा बापा तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तुज्या वर्त्या काकुती खातीर तुज्या वर्त्या काकुती खातीर काळजांतावन आज आमी तुका अर्घ दिताव काळजांतावन आज आमी तुका अर्घ दिताव आमची जबाब साम 136 वर्स 1 कित्याक तासो मोग शासनात थकता म्हण उचारया
कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता हालेलुया सर्वेस्परा अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक एकलोच तो आश्चर्य करता कित्याक ताचो मोग ससनाक जाणवायन ताणे मोळा भ्रसले कित्याक ताचो मोग ससनाक उदकाची ताणे पृथ्वी स्थापित केली कित्याक ताचो मोग ससनाक गोड दिवे ताणे रचले कित्याक ताचो मोग ससनाक दीस चलोंक सूर्य कित्याक ताचो मोग रात ससनाक चलोंक चंद्र आनी नखेत्र कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता इजिप्ताच्या मलगड्या पुताक ताणे जिविशी मारले कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता इस्रायलाक तांचे मदलो ताणे भायर काढलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता बळवंत हातान आनी उबारलेल्या बावल्यान कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता तांबडो दर्यो ताणे दोशी केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताच्या तकता मदल्यान इस्रायल ताणे उतरयलो कित्याक ताचो मोग ससनाक ताणे तकता फारावेक ताचे सैन्य सवे बुडयलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आपल्या परजेक अरण्यांतल्यान ताणे सोलोन व्हेली कित्याक ताचो मोग ससनाक व्हड तकता रायांचो ताणे संवार केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक बळिश्ट तकता रायांक ताणे जिविशी मारलो कित्याक ताचो मोग ससनाक अमोरितेच्या तकता राया सियोनाक कित्याक ताचो मोग ससनाक बाशानाच्या राया ओगाक कित्याक ताचो मोग तांचो ससनाक देश तकता ताणे दायस करून दिलो कित्याक ताचो मोग ससनाक आपल्या तकता सेवकाक इस्रायलाक दायस करून तो दिलो कित्याक ताचो मोग ससनाक आमच्या तकता कष्टांत ताणे आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक आमच्या तकता आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक ताचो मोग ससनाक सगळ्या तकता प्राण्यांक तो पोसता कित्याक ताचो मोग ससनाक सर्गीच्या तकता देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक सर्गीच्या तकता देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक सगळो तकता हप्तो राखून वेल्ल्या सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक आम्ही तकता भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना राखून वेल्ल्या सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता सगळो हप्तो आमच्या वावरात हांव राखल्या सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आमच्या भुरग्या बळा सुरक्षित राखल्या सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आमची नावां ताच्या हाताच्या तळटार कांतून हर एक दीस आमकां राखून वेल्ल्या सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता बघा छानू देवाक आज अर्घ दिला आम्ही कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा मागता आज एक 7 मिनटां देवाक अर्घ दिला आमचो ते विश्वासी आयतार सोन बागेवंतपणी सांबाळ म्हज्या म्हाका छानू विशेष जावन आसा आयचे उतार आमकां अशें म्हणटा पळय म्हज्या म्हाका छानू आज देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या उतरांत वरती एक सकत आसा त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पो दयाळ आनी काकूळदार ह्या निर्गमनांत 22:3-4 वळ आमकां अशें म्हणटा की 5वी वळ अशें म्हणटा 6वी वळ अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा तशेंच निर्गमनांत 22:20 अशें म्हणटा पूण म्हजो मोग करतल्यांक परतून म्हणटा पळया पण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विस्वासी मोग आज दाखयतलो म्हजो विस्वासी मोग दाखयतलो परतून उसारिया म्हज्या फाटल्यान उसारिया निर्गमनांत 22:20 पण म्हजो मोग करतल्यांक पूण म्हजो मोग करतल्यांक पण म्हजो मोग करतल्यांक पूण म्हजो मोग आनी म्हजे करतल्यांक उपादेश पाळटल्यांक आनी म्हजे उपादेश आनी म्हजे पाळटल्यांक उपादेश पाळटल्यांक आनी म्हजे उपादेश तांच्या पाळटल्यांक 1000 पिळगे पर्यंत तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत तांच्या 1000 पिळगे म्हजो पर्यंत विश्वासी मोग दाखयतलो म्हजो विश्वासी मोग म्हजो दाखयतलो विश्वासी मोग दाखयतलो म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो हांव तुमकां संब एक घडीत तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता म्हज्या मुखार न्हू हांव इस्रायल आयिल्ल्या वर्सां हांव त्या दाळाय ताबोर आश्रम वचून टॉक दिवचें कावन्सिलिंगां बसचें आनी म्हाका जायते हांव त्या सुवातेर सेवा करतालो आनी म्हाका बरें लागतालें तें चड आनी चड सेवा दिवंक आनी म्हजो टायम पवित्र सक्रामेंता लागीं चड हांव स्पेंड करनासलो एका वर्सा एका रितीन थंय एक कुटाम आयिल्लें आनी म्हणा लागलें की ब्रदर
म्हजो भुरगो ड्रग्साच्या गुलामपण आयल्यावर पडला आनी बरो भुरगो हांव आनी म्हजो घोव हर एक दीस मिस चुकयना. आतां न्ही आमी काजाराचे पयलीं तोय भक्तीपण कुटुंबांत वाडलो आनी हांवूय भक्तिवंत कुटुंबांत वाडयल्ली आनी मात्र न्ही आमची आवय बापूय भक्तिवंता ती एक दीस मिस चुकनात. आयताराचे मात्र न्ही एक दीस मिस चुकनात. तशी भक्तिवंत मनशां आमकां तिच देख दिल्ली. आमी तशेंच फॉलो करन आयल्या. म्हजो घोवूय तशेंच हांवूय तशेंच. म्हजो पुती सेम फॉलो करन आयला. बट आयल्यावर सुमारे 15 दीस हांव सारको ना आनी इल्ले ड्रग्स पिवन आसा. आमकां दोशी करिना. बट इतलेच की ब्रदर ह्या आमच्या भुरग्यांक तशें कश्ट नसो. आमी देवाचे कायदे पाळन आसा. देवा संगत विस्वासी रावून आसा. मात्र न्ही म्हयन्याक 2 पटी आमी हॉस्पिटलाक आनी काही गरीबाच्या गांवांत वेता. इवन कोणाक आमी मेळटा आश्रमांतल्यान कितेंय आमचें आसता तांकां दिता. इल्ले चॅरिटी करता. हे सगळें आमी करनासतना ह्या दिसांनी आमचो इल्लो भावार्थ हाल्ल्या बरी आसा. कित्याक देवान अशें केल्लें म्हणलें एक चिंता आमचे भितर येवन आसा. त्या खातीर आमी रितीरेक आयल्या. ते सहज जाता तशें जाल्यार रितीरेंत भाग घेवन कावन्सिलिंगा म्हजे आयल्या वेळार हे सगळे गडीत ती सांगा लागली. हांवें कसो म्हणलें तुमी देवाचो मोग केला तांणी चड देव तुमचो मोग करते आसा. उडाच दवरा. तुमी देवाचो मोग केला ताच्यान की चड देव तुमचो मोग करते आसा. मात्र 100% देव तुमच्या पुता पाटी हाडटलो. त्या दळार कशें आमकां कळीत ना. तुमचो भावार्थ हाला नासतना थीर रावा. त्याच भावार्थार मुखार वचा. कित्याक तुमी हर एक दिसा आराधन केलो देवच तुमच्या भुरग्यांक पाटी हाडटलो. रिट्रीट जाली. संतोषान कुशालपणान ती गेली. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार दिसा उपरांत एक 3 म्हयने उपरांत परतून ती फॅमिली रितीरेक येयली. ताचे फेस पळयतना म्हाका कळ्ळें की तीच फॅमिली 3 म्हयन्या पयलीं मेळ्ळी. हांवूच गेलो तांचे कडेन उलयलो. कसो आसा तुमचो पूत? ब्रदर आमचो पूत आमच्या सांगाता रिटीरेक येयला देवाक अर्घा दिवच्या खातीर. आनी तोच दीस म्हणा लागली एका चेडवाचे फ्रेंडशिपान अचानक म्हणला बरी फसलो आनी हर एक कडी ड्रग्स पिवंक वता आसतना ताका उडास जातालो की येवकरीस फाटी येवंक ट्राय करता. ते चेडूय इल्ले ड्रग्स पियातले. मोगान फसल्या कारणा खातीर त्या गुलामपणान म्हजो भुरगो सांपडलो आनी ते सगळें विसरून इल्लेशे ड्रग्स पिवंक ताणें सुरू केलें. ब्रदर आमी रितीरेन वचूंक आनी एक दीस 4थ्या दिसा रितीर आमी बुधवारा हांगा गेल्या. ब्रेस्तार गेलो. शुक्रार शनवार आयतारा दिसा अचानक म्हणल्यार बरी म्हजो पूत सकाळीं वेग्गी उठलो. सगळे ड्रग्स करी लागलो. आमच्या सांगात मिसाक आयलो. आमी कांयच म्हणना मिसाक आयलो. त्या मिसांत आमच्या सांगाता तो बसलो. नाजाल्यार तिशीन बसतालो. आमच्या सांगाता बसलो. सगळे मीस तो गळगळे रडोन आसलो. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू म्हजी अनुभव कितल्याय पटी जावन आसा. म्हजो अनुभव येवकरिस्तान भाग घेत आसतना कितें भावार्थान तूं मागते वयसल्यार येवकरिस्ताचें बलिदान भावार्थान तूं विश्वासपणान मागते वयसला तुज्या भितर कितें आसा तें सगळें देव भायर काडटा. एक कूल थंड वारें तुज्या काळजा भितर येता. कित्याक म्हजे अनुभव जायते म्हाका जाला. म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर त्या दीस घरा येवन आमच्या तो कांय जाणां बॉक्सांनी मागे लागलो आनी म्हणा लागलो की मम्मी 6 वरां म्हाका कोणें उठयले. तूं तसो भुरगो न्ही. तुवें परतून थंय वयचें न्ही. आज तूं म्हाका मेळोंक येवंक जाय. हांव तुका वेट करता. आनी मम्मी हांव तुमच्या सांगता मिसाक आयलो. म्हाका आळसाय म्हजे भितर सगळे आळसाय अस्कत काय भायर गेली. मिसाक आयलो. म्हाका मिसान थिमी घालता आसतना स्टार्टींग पावडो जेन्ना भगवान कुर्साचे कुरवेन काडटा आसतना म्हज्या तोळान दुकां बरोयली. एक कितेंय एक सगत म्हाका हात लायते आसा. म्हजें आंग थंड जाते आसा. म्हजे भितर खंयचो अनुभव जाता आसा. फर्स्ट टायम म्हज्या भितर असलो अनुभव जातालो की म्हाका कळीत ना. सगळें म्हजे भितर आयस एक थंड वारें म्हज्या भितर आयिल्लो म्हाका अनुभव जावंक सुरू जालो.
आनी म्हाका कळोंक ना कितें जालें. सगळे मिसां म्हज्या दोळ्यांत तुका मात्र कळटलें. हांवें उंड्याचेर पळयलें, जेजू रूप रुपी पळयला आनी सासना की म्हाका खंयची इश्टागत नाका, म्हाका ड्रग्स नाका, खंयची वायट संवय नाका. म्हजो जेजू आज म्हाका मेळ्ळा, म्हजो जेजू आज म्हाका मेळ्ळा. म्हज्या मोगाचें न्हू तोच भुरगो आज देव बिरांतीन वाडोवन सुमेच्या सेवेक पयलो पावंडो पयले मॅट तो घालते आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू ते विस्वासी, ते विस्वासी. त्या खातीर आज आमकां म्हणटा की पळया निर्गमनान 22:8 अशें म्हणटा की साबतसो दीस उगडा आसतवर. एक्सोडस चॅप्टर 20:8 अशें म्हणटा साबतच्या दिसाचो उगडा आसतवर आनी तो बागेवनपणी सांबाळ, बागेवनपणी सांबाळ. झगडोन न्हय, मोसरान न्हय, गर्वान न्हय, बेबदापणान न्हय, ड्रग्सान न्हय, बागेवनपणी सांबाळ. परत म्हज्या मोगाचें एक उपादेश प्रति जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता 22:13-4 म्हणटा की जॉन चॅप्टर 13:34 अशें म्हणटा की एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. जेन्ना आमी शांती दिता आसतना उजव्याक दाव्याक आसल्यार पळय आनी स्मायल करा. जावं तो तुजो भाव, ते तुजे भयण, संतोषान शांती दी. तीच शांती दिल्ली शांती तुझ्या घरान घोवा लेगी, बायले लेगी, भुरग्या लेगी वांटून घे. सांग प्रेज द लॉर्ड. आयचो दीस आशिर्वाद असो जावं दी. सोम्याची शांती तुझ्या थंय आसूं दी. त्या दिसा तुझ्या बायले केले हेल्प कर, तुझ्या घोवा केले हेल्प कर. इल्ले मेळोन काम करा. त्या दीस हप्तोभर तुम्ही भायर आसतात, हप्तोभर तुम्ही एकामेका मेळना. तूं तुजी भुरगीं घोव बायल किचनात सांगात रावा, इल्लेशे मेळोन रावा. नाही की एकलो टीव्ही मुखार आनी एकले मोबायलार आनी एकले आनी खंय मागीर एकला हांड दवरचे, जेवचे घेवचे, परतून धांवचे. न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. आज उपादेश आमकां म्हणटा की एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशी तुमी एकामेकाचो मोग करा. तुमी एकामेकाचो मोग करा. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या एका उपादेशान सगळे आट आपूण आसा. जर आमी एकामेकाचो मोग करता, जेन्ना वाड्या जमत आसा त्या दिसा आयताराच्या दिसा जांफ्रो म्हयन्यांत एक फावटी वाड्या जमत आसा, जांफ्रो वसा त्या वाड्या जमती. वाड्यांत कोण आसा तांची एकामेकाची वळख आसूंक जाय. मात्र न्ही वाड्या भितर कितें समस्या आसा आमकां समजोंक जाय. थोड्या फावटी आमी भायर आसतना जायते दिता. वाड्यांत कितलो कश्टाचे आसात न्हय गी. एक फावटी जेवंकी तांकां ना न्हय गी. तांच्या भुरग्यांक शिकापी ना न्हय गी. तांच्या भुरग्यांक उदरगती वचून कॉलेजी वचून फी भरूंक तांचे ना न्हय गी. बऱ्या कॉलेजी एडमिशन दिवचे तांचे चिंताप आसा जाल्यार तांचे लागीं हात पावना जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचें न्हू वाड्याचो मदें गेल्ल्या वेळार आमकां कळटा आमच्या वाड्यांत कितलीं कुटुंबां आसात. त्या कुटुंबांतल्या सान्यांत खंयची खंयची समस्या आसात, खंयची खंयची प्रॉब्लम्स आसात ते कळटा. तेन्ना आमी इल्लेशे आमच्या तांकी बरी एकल्या कडेन 80% आसा जाल्यार आनी कडेन 20% मात्र आसा. तुज्या 80%ांत इल्ले म्हणी तुज्या वाड्यांत आसता एकल्या लोकांक कोणाक कळनासतना वचून हेल्प करूंक जाता न्हय गी. म्हज्या मोगाचें न्हू वाड्या जमतीन मेळ्ळ्या वेळार माया मोगान आमकां आमचें माया मोग वांटून घेवंक जाता. वाड्या जमत मेळ्ळ्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू जायती संगती आमी वांटून घेवंक शकता. एका वाड्यांत एक कुटुंबा बरी आमी मागणी करता आसतना तुमच्या सुखा दुखाक आनी प्रत्येक एकामेका आदार जावंक तुमी पावोवंक शकतात. पयले आमच्या घरा मोर जाला वाड्यांतल्यानी येवन पयले तेर्स करीची. कुटुंबादारा मागीर येवची लेट आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू वाड्या जमतेची गरज, वाड्यांतल्या मनशांची गरज, फिरगस कुटुंब वाड्या जमत ही हमेशा गरज आसा. रोसाच्या कार्याक जावं दी कितेंय जावं दी तुमच्या घरा खंयचेय फंक्शन दुखाचे या सुखाचे दोनी कार्यान पयले हजार जावची वाड्या घरा आनी शेजारी. त्या खातीर तांचो संबंध पयले कुटुंब दुसरे वाड्या घराचो संबंध आमी घट करया आनी बरो करून दवरया. हे बरी फिरगस कुटुंब बांदून हाडया. सगळे कडेन माया मोगांची येवया. तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आशिर्वादीत करूं दी, बेसवाने बरो दी, दैवी शक्तीन बरो दी. आमेन. एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे दोळे धांपया आनी मागया. मोकळा बापा आज आमी मागता
एक बरें कुटुंब बांदून हाडूं, माये मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूं, आमच्या कुटुंबात तें जण एकल्याचो मोग करूं. आज आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी. मोगाळा बापा, वाड्या जमतीन एकामेकाक वळखून घेवं. आमच्या वाड्यान कोणाय कडेन दुस्मान काय निश्ठूर काय दवरनासतना शेजारां कडेन आनी वाड्यांत आसल्या भाव भयणाले माया मोगान जियोंक आज आमकां बळ दी, कृपा दी. फिरकस कुटुंबांत थंय माया मोगान रावोंक आज आमकां आदार दी. फुरकेस कुटुंबांत तांकी पुरतो वावर करून शुभ वार्ता फरगटणी करूंक, तशेंच तूं तुजें रास फरगटणी करूंक आमकां बळ दी आनी आदार दी. मोगाळ बापा, आज आमी मागता आयतार सोन भाग्यवरपणी सांबाळ म्हणचो उपादेश आमी आज पाळटा आसतना खंयच्याय वायटाक आमी सांपडनाशे, बंदखणींत आमी पडनाशे आनी खंयचे अस्कत आमी सांपडनाशे. बापा आमकां राखून व्हर, सांबाळ व्हर. बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान सगळ्या समस्येतावन, बंदखणींतावन, बंदडातावन आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. बघाच्यानो विशेष कळोवणी जावन आसा. फाल्यां लायव्ह सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार 5 दिसां विशेष एक मांडावळ आमी अशी दवरली आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 30. सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणले उतार घेवन हे 5 दिसां विंगड विंगड गरजे खातीर आमी मागतल्या. विंगड विंगड गरजे खातीर मागतल्या. प्रत्येक जाणा फाल्यांच्या दिसा सगळ्या कामनांतल्यांक, विजानांतल्यांक, भायल्या गांवांत एप्लाय करतल्यांक, जायते रिजेक्ट जाला, जायत्या बाबड्यांची नांवां येदोळ पर्यंत येवन आसात. आमी तांच्या खातीर मागतल्या. जायते कोणाची नांवां घालूंक आसा ह्या नंबराचेर ओन्ली सोमाराच्या दिसाची नांवां घाला. कामनांतल्या खातीर, विजा ट्राय करतांच्या खातीर विशेष ते मागता. मंगळाराच्या दिसा सगळ्या सिनियर सिटीजनां खातीर. आज सिनियर सिटीजन आसता जायती म्हणी कन्फ्यूज जालात, मानसीक पिड्यान आसात, विंगड विंगड रितीन कश्टांत आसात. जावं फुरो तुका कोणी ना, एकसूरपण, जावं फुरो तुका मागूंक आसा तुजें नांव घालयेत. तिसऱ्या दिसा सगळ्या तरणाट्यां खातीर, वायट संकळांत सांपडल्या तरणाट्यां खातीर, मुखार फुडार तांकां कळीत ना, मुखार वचूंक जायना, सगळ्या तरणाट्यां खातीर आमी मागया. ते विंगड विंगड दिसा 5 दिसा 5 मांडावळ्या खातीर विशेष रितीन मागया. त्या खातीर नांवां ह्या नंबराचेर घाला आनी ते नांव बरोवन घेवन सक्रामेंताकडे दवरून आमी मागताले. देव तुमकां आशिर्वादांनी, बेसवनी, कृपेनी भरून दी. म्हज्या मोगाचें न्हू. तशेंच सकाळीच्या मागण्यान भाग घेवन ते लिंक एकामेकाक धाडा. तशेंच आज ताबोर आश्रम सांजे 4 वरां थावन बुधवारा दनपारां 2 वरां पर्यंत विशेष रेसिडेन्स रिट्रीट ह्या व्हडा संख्यान आमी मेळया. ताबोर आश्रम आज थावन देव तुमकां आशिर्वादांनी, बेसवनी, कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक थ्रोट इन्फेक्शन आनी वर्टिगो प्रॉब्लेम आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 73 वर्स 26. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात, पूण देव म्हज्या काळजाचें कडाब आनी म्हजें दाय सदां काल. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नात्रांची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या नात्रांक तांची एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी तांणी तांच्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं नात्रां सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या. आनी तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजीं नात्रां तांच्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यांत. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या नात्रांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदां काल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड.
एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक 3 वर्सां प्राय आनी ताका कठीण स्कॅरलेट फिवर सुरू जाल्लो आनी तो फिवर कितलें वखद केल्यारय गूण जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव आनी म्हज्यो घरचीं सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागो नाशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 15:1-14. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या 3 वर्सांच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 3 वर्साच्या चेरक्या भुरग्याक कठीण 4-5 म्हयन्यांतावन एलर्जीक कफ सुरू जाल्ली. कितलें वखद केल्यारय ती कोंकली घूण जायनातली आनी त्या वेळार हांव मस्त कंतीन बुडिल्लीं. कितें करचें म्हणून म्हाका कळ्ळें ना आनी तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांकाल उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं दिंबेर पडून गळगळ्यांनी रडोवन म्हज्या भुरग्या खातीर हांव मागो नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या महिमेन आनी देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या देखून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33:6. पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो.